crop harvesting officially commenced in Pale in the presence of Antonio Vaz, who reaffirmed his commitment to empowering local farmers through sustained support and resources. As chairman of the Kottalim Farmers Club, Vaz has been instrumental in providing free harvesting machines and essential agricultural services, easing the burden on cultivators. Roquezinho de Souza commended Vaz for his efforts in strengthening the region's agricultural backbone. Reflecting on his journey, Vaz shared that witnessing farmers' hardships in his early years motivated him to establish the club and improve access to government schemes. Meanwhile, Assistant Agriculture Officer Mahesh Kankonkar outlined plans to rebuild and desilt a local pond under government initiatives, a move expected to enhance water management and significantly improve farming conditions for the community. आणि हांव पळयतालों जी शेतकार आमची भावां भयणां जी आमचे इतले गांव वारान काम करतालीं जेन्ना आमी फार्मर्स क्लब कित्याक घडलो कारण म्हाका जाय आसलें जी आमची गव्हर्मेंटाची जी सबसिडी आसा ती लोकांक आमच्या शेतकारांक पावची म्हणून हो आमी फार्मर्स क्लब घडलो आनी हे फार्मर्स क्लबान आमी आमचे जाता ते भाशेन आमी जावं पावर टिलर हाडले आमचे 4 आमकडे ट्रॅक्टर आसा हार्वेस्टिंग मशीन आसा हें कित्याक लागून हाडले जे आमच्या लोकांक जे शेतकारांक जाता ते भाशेन हेल्प करपाक लागून आमी हाडलेले आसा आनी इतलेंच न्हू फार्मर्स क्लबाचेर आमी कितलेशे लोकांक फॅसिलिटी दितात जावं आमचे लागीं मोर्गां आसा 4 मोर्गां आसा मागीर हर्स वॅन आसा जशें एम्ब्युलन्स आसा हे फार्मर्स क्लबाचेर आमी लोकांक घरांनी जे केन्ना गरज आसा एक फार्मर्स क्लब आमी लोकांक जाता ते भाशेन आमी हेल्प करता तशेंच आयज हांगासर आमी शेतकारांक पासत आमी आयिल्ले आसात हांव जाणा बाबा रोगोजान जायते सांगता आनी आमकां शेतकारा पासत कितेंय तर करपाक जाय जावं आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायतीं शेतां आमची आतां कमी जाल्लीं आसात शेतां रोवपाची कमी जाल्लीं आसात हें कारण जावन आसा जावं आमचे म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा आमचे कोर्ताली जावं कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी आमची विलेज पंचायत आसा ती जी शेतां जी आसा ती आमची डिसिल्डिंग जावपाक जाय आनी डिसिल्डिंग कारण प्रॉब्लम कितें जाला आसा जी फोडी आसल्यो त्यो सारक्यो शेतां बारा जाल्ली आसात आनी शेतां आनीक फोडी आसा एक जाल्ली आसा त्या लास्ट टायम आतां आमकां रोकोजान सांगले भाशेन आमी जायते आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी डिसिल्डिंग जाल्लीं आसा डिसिल्डिंग केल्लीं आसा आमी चड आनी चड आमचे WRD मिनिस्टर सुभाष सराक हांव काल सांगता देव बरें करूं म्हणटा जायती आमची डिसिल्डिंग जालां तरी आसतना आनी जायती आमची डिसिल्डिंग जावपाची उरल्या तिवूय जाता तितले बेगीन हांव करून घेतलो आनी हालींच म्हाका दिसता आनीक 7-8 दिसांनी आमचे WRD हांगासर डिसिल्डिंग परत करपाचें आसा. Like, subscribe and get notified. 4 चक्री योग असा म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता गाडी गुरुजी म्हजो हात पळय आनी बरे म्हणटा थंड वातावरणाची संभावना असा म्हणजे एसी स्मार्ट गेट गुरुजी बाबूलोय हात पळय आनी वर्कशॉप गुरुजी गाडी जाली एसी जालो आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता म्हणजे भांगर भांगरा वालोर भुरगीं बसून जाणा सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स